यूथ ऑफ जीएसबी री जीएसबी सेवा मंडळाचे 68th Ganesh उत्सव सेलिब्रेशन पळयता आसाची. ह्या वर्सा कंप्लीट डिजिटल जाला. हांगा खंयचेय सेव करका जाल्यार क्यू आर कोड मेळटा. त्या हाण हांगा दाखयल्यार प्रसाद मेळटा. ताका एक व्हड जबाबदारीक एक स्ट्रेंथ दिलेलें म्हळ्यार जयंत प्रभू अण्णान मस्त एक पर्सनली इनिशिएटीव घेवन तें काम आरंभ केलें. जयंत अण्णा, ताजे विशयार ಸ್ವಲ್ಪ क्यू आर कोड कशी इनिशिएटीव स्टार्ट जाल्ले, कोण कोण इन्वॉल्व जाल्ले हाची ಸ್ವಲ್ಪ सांगायचे. हे गणपतीक फस्ट प्रणाम करून, हे वसंत मासा टायमार जीएसबी सेवा मंडळा तांणी थंय आयले. तांणी सांगलें, 2 वर्स दाखून हे कोविडा निमित्त गणपती प्रॉपरली हे सेलिब्रेट करूं जाय न्ही आनी ह्या पण क्रावड चड आसता ती, तांणी आमचे डिजिटल करूं जाता म्हूण तांणी निमगिलें. ताजे मागीर आमी पुरो ಒಟ್ಟು ಎಲ್ಲ शरद म्हणून ट्रायलॉजी कंपनीज आसा. मागीर मेगेले पार्टनर आसा मोबिकुलाचो शरद म्हणून, मोबिकुला सिद्धार्थ म्हणून, प्रसाद, आमी पुरो ಒಟ್ಟು जावन क्यू आर कोड कसले इम्प्लिमेंट करचे ना म्हणून आलोचना केल्ली. ताजे प्रकार आमी दोन तीन टेक्नॉलॉजी ಒಟ್ಟು हाणू हांगा क्यू आर कोड इम्प्लिमेंट केला. येद्दोल तारी पुरा चंदार चलता आसा. पुरा कमिटी मेंबर तांणी सांगता आसा ती बारीक चंदार चलता आसा म्हणून. आणि पळय, मेजरली जेव्हा टेक्नॉलॉजी अवेलेबल आसा मार्केटला जाल्यार चेंज मॅनेजमेंट इम्पॉर्टंट. सेवा मंडळा तांगेले प्रोसेस तांणी एक्सप्लेन करका, ते तांणी इम्प्लिमेंट करूं रेडी आसका. ताजे खातीर तांगेले विष्णू खंडापटे आमकां सपोर्ट केलो. तेन्ना आज आमी टोटली हे मंडळाचे प्रोग्राम डिजिटल केला. म्हळ्यार तूं वर्ल्डान तूं खंयचे रिलिजियस फंक्शनान तूं इतले व्हड मटारी ऑटोमेशन क्यू आर कोड implement करून सक्सेस जाल्यार स्टोरी ना. सेवा मंडळ आमी फर्स्ट टायम केला. पुरा गणपतीन चलो सुचें, ताणें करूं सुचें आनी तागेले दये निमित्त हें पुरो जालां. जाल्यार आमगेले किंचित सेव कसं नासलें, आमी मागीर केलां. आनी मुखार खंयचे रिलिजियस फंक्शनान तूं क्यू आर कोड जेव्हा ऑटोमेशन कसं करचें आसा म्हण जाल्यार सेम सोल्युशन आमी रोल आउट करूं येता आनी इम्प्लिमेंट करूं येता. आनी इतली व्हड टेक्नॉलॉजी हांगा इम्प्लिमेंट करतना जन मस्त येताची मनांत एक भंय आसता. इलेक्ट्रॉनिक हे टेक्नॉलॉजी पुरा कशी म्हळ्यार केन्नाय कसं जाता म्हूण सांगू जायना, खंय एरर आयला म्हूण सोदून काडूं जायना. त्या टेन्शन जो आशिल्लें की मना भितर? नम्मी आमी प्रॉपर प्रिपरेशन केलां. इथं म्हळ्यार मेगेल टिमा दाखून कांय सात जण हांगा रावंड the clock काम कर, 24/7 हांगा आसा ती. हांगा वायरलेस सर्वीस जेवो ताका जावं रावटर, स्विचेस, टेक्नॉलॉजी पुरा बॅकअप आनी दवरलां. आमी 3 म्हयने दाखून प्रिपरेशन करता आसा ती. कांय 10-15 मिटींग केल्लें आमी ಒಟ್ಟು जावन. As a team we have work together आनी हांगा आमी आज इम्प्लिमेंट केलां. ह्या वर्सा आमी कसं केलां म्हळ्यार पायलट रन्स चलयत आसा ती. नेक्स्ट वर्स दाखून आनीक चड आमी टेक्नॉलॉजी इम्प्लिमेंट करून पळयत आसा ती. कसं म्हळ्यार व्हॉलंटियर आरएफआयडी टॅग घालून तांकां ट्रॅक करचें आनी तांकां हेल्प करचें, तें एक आमी इम्प्लिमेंट करता म्हूण आसा ती. आनी ह्या पण ताचें केला केला लर्नींग आसा आमगेलें. तें नेक्स्ट इयर इम्प्लिमेंट करून हें टेक्नॉलॉजी इम्प्रूव करचें आमगेलें प्लॅन आसा. आनीक कसं म्हळ्यार इतली वर्स दाखोवन मॅन्युअल जावन जावन येता आशिल्लें. एक ओल्ड जनरेशन, यंग जनरेशनाक एक थॉट्स मॅच जावंक जाल्यार मस्त कॉम्प्लिकेशन्स आसता मिटिंगान. तें पुरा कशी हँडल केलें? सेवा मंडळ कमिटी मेंबर, पर्टिक्युलर कमिटी त्यांनी त्यांनी सपोर्टीव आशिल्ले. आर जी भटमाम असो, अमित असो, विष्णू असो, नाही जाल्यार आमगेलो चेअरमॅन असो सेवा मंडळ, त्यांनी सपोर्टीव आशिल्ले आनी तांणी कोरकाची म्हूण मनान तो एक उद्देश दवरून चमकलेले, तें हें पॉसिबल आसा. पुरा वॉलंटियराक आमी मल्टिपल ट्रेनींग क्लास कंडक्ट केले. तांकां डाउट पुरा क्लियर केलें, तांकां कम्फर्ट हाडयलें. टेक्नॉलॉजी इम्प्लिमेंट पॉसिबल आसा, डिजिटल केल्यार हें लाभ आसा, हें एफिशियन्सी येता. तें पुरा आमी केल्ले निमित्ती आयचे दीस वॉलंटियरा सपोर्ट आसा, हें पुरा चलता आसा. आनी एक कसं म्हळ्यार एक कडेन कमिटीच्यांनी गो अहेड दिला जाल्यार जनाक एडजस्ट जावच्या कशी एडजस्ट जाल्ली की तांणी प्राय जाल्यार आमी इतली वर्सां दाखोवन चिटी करता आशिल्लीची, आमकें डिजिटल मोबायलांनी कळना म्हणल्यार कसं न्ही जाल्ली बाय? ಎದ್ದೊಳು ಕಸನ್ ತಸಲ್ ಕೇಸ್ ಏನಿ जाल्यार हांतो आमी कंटपटी सिंप्लिफिकेशन हाडलां. आमी केन्ना कॉम्प्लेक्स टेक्नॉलॉजी इम्प्लिमेंट करनी. कितली जाता जाल्यार तितलें सिंप्लिफिकेशन करच्याक आमी डिबेट करून, डिस्कस करून, विष्णून सुमार सपोर्ट केल्लें प्रोसेसा वयर कशी सिंप्लिफिकेशन हाडचें म्हणून. मागीर डे वन दाखून पुरो जेनाक डे वन दाखून आमी मॅन्युअलाचे चान्स दिनी. म्हळ्यार डिजिटल दाखून सुरू केल्या निमित्ती म्हाका दिसता कसं येदोळ प्रॉब्लेम येनी म्हूण दिसता. जयंतಣ್ಣ, गणपती लेद्रा स्टार्ट जालेले ह्या प्रोसेस देश विदेशांत देवस्थान कसं की असले परब कसं जाता की थंय पुरा तुमगेली टेक्नॉलॉजी सर्वीस वच्चो म्हणून यूथ ऑफ जीएसबी देखून विश करता. धन्यवाद उलयल्या खातीर. धन्यवाद.